फोन मला बोला वचून पयर घाटार दांडेल बंद रस्तो मेळपाक मिटींग ती मागीर म्हणून काय मला 5 भायर सरलें मिटींग बरें येतालें पळय न्हू अशें थंय मला जोया लेट जावचो जोय पळय ताका म्हाका डायबिटीज म्हाजो मुतपा तेणें सांगलें उदक इमिडियटली मुतपाक जाय म्हूण म्हाका मुतपाक थांबय बरो पूण दांडेल्या भितर आसता हांव थांबलो पळय न्ही तोय चलो म्हणून हांव मुतपाक गेलो मुताक गेलो हातींतलो तेका 2 फोन आसता एक हातींतलो फोन पडलो ताणें तसोच दवरलो मुतलो बितलो आनी तो फोन काडपाक गेलो तेन्ना सुशांत कोणी आसपास दिसता म्हणपा लागलो बटन लायलो सांगलें गाडी येता आसतना तो येलो अनकॉन्शियस जालो तसो त्या गाडयेन घातलो भितर आनी कौतुकाक फोन केलो हांवें भावा काडून हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो आनी मागीर ते सांगार गेले एम्बुलन्स घेवन म्हळ्यार हांगा यो मोल्यार कडेन कितें तो मरे मदीं वाटेर पयल्या मरे मदीं डल जावपा लागलो सारको डल जावपा लागलो ब्लू ब्लॅक जावपा लागलो मागीर आनी पावस पडटा म्हणून गाडी फास्ट पावली जाल्यार थंय गाडी एक ओवरटर्न जाली सो ते मातशें टायम गेलो थंयच कॉलेक्ट जालो तो काय तुमी गाडयेन बसयल्ले काडून गाडयेन बसलो म्हणजे गाडये कडेन आमी मुत्ताले न्ही गाडये थंयच आसताले थंयच ताका चक्कर अशी हांव तो फकाणां करता कितें करतलो मागीर कसलो हें बीन तुवें पळयल्लो खोबरा फूल ब्लॅकआउट न्ही तो हां काळो कसलो सांगता एक्झॅक्ट अनमोड काय ना अनमोड आसा आमी गेले म्हणटा मागीर दांडेलो वचपा रस्तो आसता भितर आसता थंयच्यान आमी येवन वयर दांडेलो वॉटलाक जेवतले म्हणाले कितें टायमींग कितें जाल्लें अरावंड आमी अरावंड एक जालें आशिल्लें आधी येत ना जाली काय वयत ना येत ना जाल्यार आमी हांगासर 5 कितें गेल्ले आनी येवन म्हणल्यार घाई म्हणल्यार रातची येवपाचें अशें कितें म्हणल्यार काम असलें कितें म्हणटालो ना तशें काय नॉर्मली आमी थंय गेले म्हणटकीर आमी थंय रावपाक वचनासले न्ही हां म्हणल्यार येताले तुमी अशें सच्चे तो कोणाक मिटींग करपाक गेलो कोण फ्रेंड आयलो आनी कितें गाडयेन कितें बरो उलयलें तुमी वचत आसताले हे बी पयलींच पडले हे पयले फावटी पयर उदक अंजली गेलो तो आनी हांव पंगडा आसलो तो थंय गेलो आनी हांव तुका हें दाखयलें ताणें खंय चावलो तो दाखयलें ना पण तुका कळ्ळें तेकाच बरो म्हाका हॉस्पिटलान आयलो तेन्ना तेणें म्हाका कशें केलें तेन्ना एक मनीस दुखून पडलो पण तोंडांतल्यान फेस बीन तशें बी कांय ना तशें कांय ना म्हाका मागीर हॉस्पिटलान ताणें म्हणलें की ताका स्नेक बायट म्हणून तो बरें निवळ जालो आतां पोस्टमॉर्टमाक हें केलें दिसता रिफर केल्लो भाव गेला कौतूक गेला मडगांव गेला आमी तुमी थंयचें काम करून रिटर्न येताले हय तूं एकल्यानूच ताका गाडयेन घालून मागीर हाडलो कोण ना पुढे दांडेलीच्या रामनगर लागीं आसलें रामनगर काय ना न्ही बरी हेल्थ सर्वीस काय हेल्थ सर्वीस काय ना तूं व्हडली रेंजी ना आनी रेंजय ना आनी पावस पडला तूं थंय थंय गेलो जाल्यार तूं बेळगांव वचपा थंय फॅसिलिटी जाली सो एटलीस्ट हांगा कितें आमी गोंयान बरोडा म्हणून कितें आनी ताच्या भावाक फोन मारलें गाडी घेवन यो म्हणून सो म्हाका तो पावलो त्या मनास येयलो म्हणजे ऑक्सिजन तूं डायरेक्ट मोल्या व्हरून येयलो मागीर घेवन मोल्या थंय मागीर थंयच्यान मागीर 108 केलें ते घेवन आयले पण तेन्ना सुद्दां मोल्या पावलो तेन्ना ही वॉज स्टेबल ऑर स्टेबल नासलो स्टेबल नासलो म्हणजे वाटेर बाबा उदक बिदक कितें मागलें तुजे कडेन गाडयेन बी तशें काय ना तशें काय मागलें स्टेबल नाशिल्लो तो ऑलमोस्ट मागीर उलोवंकूच तें उलयता तो उलयलो आनी उलोवंकूच ना तेन्नाच बसलो तेन्नाच गाडयेन आपल्याक दिसता म्हणून मागीर कितें जाता कांय घाणां कितें न्ही सो तो जेन्ना मागीर जॉब जालो जाल्यार म्हाजेर प्रेशर येयलो आतां रेंज ना न्ही म्हाका कितें गाडी सकयल रेंज जास्त हांकां फोन मारचो पडलो मागीर अभी म्हणटा बोला मागीर अभीक सांगलें तूं हांगा तर घरा तर आनी तुका सांग एम्बुलन्स घेवन थंय मशीन जाल्लें म्हणून मागीर ते सगळे भायर सरले आनी थंय आयले थंय मागीर ते थंयच्यान मागीर तेंच्यांनी हॉस्पिटलान हाडलो 2 सुमार थंयच्यान भायर सरले तुमी 2 देडाक एक 2 बिटवीन आनी हांगा हॉस्पिटलान केन्ना पावलें कोण डेट ते मागीर एक 3 तेन्ना मागीर आमी सगळे आसले एम्बुलन्स घेवन सगळे आशिल्ले पण हें जावंक ना म्हणटा सेफ जावंक ना बरो फ्रेंडा मिस करता सामकी बरो फ्रेंड म्हणजे परस म्हाजो जीव म्हळ्यार तो
कित्याक आमी ताणें म्हाका- सदांच पयला तूं वांगडाच तेज्या कोविड आसता टायमा वयल्यान तुमकां आणि सामकें जेवण बा कारण कशें सांगू आतां मम्मी कडेन मम्मीक हांव फेस करूं शकना मम्मी म्हणटा केतना वता तूं आसा ती केतना वयली तुवें आवय कितें सांगलो आवय सदांच म्हणटाली सुशांत तूं आसतना म्हाका भंय ना आनी हांव कांयच करूं शकलो ना आनी आयज हांव तुजी आज मरणाची बायट दिता हांव हें चड दूख म्हाजी उमेद आसली की तो मिनिस्टर जालो CM जालो ही बायट दिवपाची आमची इच्छा आसली ती आयज म्हाका येदी तरी हें दूख म्हाजें सगळ्यात वायट दीस